तुमचे आयब्रोज सामके पातळ आसा, लायट आसा आनी मेकअप करतना तर आमकां ते फील करचेच पडटा. पण डेलीक सुद्दां खूब जाणां अशें विचारता की आयब्रो सारके पातळ दिसता, कितें करपाचें? स्पेशल केक येता तुमकां सामको कमी बजेटी भितर हांव सांगता. आनी स्पेशली म्हाजे जी स्टुडंट्स आसा तेंच्या खातीर सुद्दां तुमकां जे बारीक बारीक प्रोडक्ट्स जाय न्हू, जे तुमकां बिगिनर्स म्हळ्यार प्रॅक्टिसे खातीर, तेज्या खातीर सुद्दां हो आयब्रो डिफायनर केक खूब बरो. मॅट लूक, ब्राव बार खूब बरो आसा. आनी एक तुमकां सजेशन दिता की ब्लॅक केन्नाच यूज करपाचो ना. हितून पळय 4-5 कलर, 4 तरी कलर्स येता. ब्लॅक आसता, डार्क ब्रावन, लायट ब्रावन. एक तर तुमी लायट ब्रावन वा डार्क ब्रावन स्किनीची शेडी प्रमाणे पळोवन यूज करपाचो. हो ब्रशूय तुमकां हांव सांगता, हो आयब्रो डिफायनर ब्रश पातळ ना, तुमकां जस्ट दाखयता. हो पार्ट स्टार्टींग पार्ट आसता तेन्ना हांगा चड केन्नाच लावपाचो ना. हांगा मातसो बरो प्रेशर घालपाचो आनी हांगा दाट करपाचें आनी मातसो तेल दिवपाचें आनी हांगा मातशें लायट. सामकें डार्क केलें न्हू तें बरें दिसना. तुमी जर डेली वेराक जर ऑफिसाकूच वयता जाल्यार हो जस्ट वयल्या वयर तुमी लावन बरें आयब्रो डिफायन करूंक शकता. हे प्रोडक्टाचे लिंक तुमकां म्हज्या डिस्क्रिप्शनान मेळटलें, सो चॅक.